भाग्यवंत कुसाचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सतमंता देवाक, सर पदवेदारा बापाक, सर्ग आनी प्रितुमेच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्या, तो पवित्र आत्म्या वरवीं गर्भे सांबाळलो, अंकार मुरयेतावन जल्मलो, पोंस पिलाता ताणें कस सोंसले, ताका कुर्सा जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकेपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसऱ्या दिसा मेल्ल्यांतलो जिवन जालो, सर्गार सोडलो आनी सर पदवेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय तावन जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सदमंता पवित्र आत्म्याक, काथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे बक्षाने, कुडीचे जिवंतपण, ससनाचे जिवीत. आमेन. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सर्गार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पदकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव पोट तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या कळार. आमेन. नमान मरिये, कृपेन भरले, समी तुजे संगता, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुज्या कुशीचो जेजू. भगवंती मरिये, देवाचे माये, आम्हा पापयां खातीर विनंती कर, आता आनी आमच्या मरणाच्या काळार. आमेन. महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या. जसो आदी तसो आता आणि सदा सर्वता. आमेन. तेसांवा एकल्यान आपणाचो गरजागो कांयच अटकळ जायनासतना बऱ्या मोलाक विकून वचूंक मागूंक सांगलां. एकल्यान बऱ्या कंपेनींत काम मेळोवंक मागूंक सांगलां आनी एकलो रस्त्या उगाडान बली जावन आस्पत्रेंत वळवळून आसा. ह्या भावा पासत, तशेंच हेर तेसांवा पासत आनी आमच्या वैयक्तीक आनी कुटुंबाच्या तेसांवा सांगाता घाल ह्या तेरसान भक्तीपणी भाग घेवया. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकलूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमी आनी सोडूनदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण, आमच्या पातकांच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पातकांच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा, आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या ती मोगाच्या पुताची, आमच्या सुमी आनी सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या फारीकपणापासून जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मरेपात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ससनाच्या बापा, हांव तुका भेटयतां तुज्या अतिमोगाच्या पुताची, आमच्या सुम्या आनी सोडूंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मो आनी देवपण आमच्या पथकाच्या आणि सगळ्या संसाराच्या पथकाच्या परिपणापासून. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टांच्या पाशावा मारिफात आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. ये भाग्यवंता देवा, ये भाग्यवंता बळवंता, ये भाग्यवंता आमारा आमची आणि सगळ्या संसाराची काकळूत कर. दैवीक काकुळटी बापाच्या गोपातावन उमाळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी देवाच्या संपूर्णपणा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आटापूंक नजो जाल्ल्या मिस्तेरा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी त्रियेक देवातावन उमाळलेल्या जरी हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी मनशाच्या वा देवदूताच्या समजणेक मिकोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी जाचे तावन जीव आनी संतोष उमाळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी सर्गाप्रास बऱ्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी कुणा आनी आजापां करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आख्खे विश्व आटापच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी जेजू थंय ह्या संवसारी देवल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी जेजूच्या काळजाच्या उक्त्या गायेंतल्यान ववयल्ल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आमा पत्क्यां खातीर जेजूच्या काळजान उमाळून आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी पवित्र एवकारिस्तान गूण बरोवन आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी पवित्र सभा घडलेल्यान आटापलेले हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी पवित्र स्नानाच्या संस्कारान दिसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी जेजूच्या कृपेन पवित्रपण लाभोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी जीणभर आमचे सवे आसच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी मरणा वेळी आमकां पोटलोन धरतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आमकां अमर जिवीत दितेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आमच्या जिणेच्या हर एक घडये मेळच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आमकां येमकोंडांतले राखतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी दारून पातक्यांक मोवाळोवच्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आंजांक आनी संता भक्तांक विस्मीत करतेल्या हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी देवाच्या आटापूंक जायनातल्या गुटा हांव तुजेर भरवसतां. दैवीक काकुळटी आमच्या किरकोळ्यांतले आमकां उंच काडच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी संतोसाच्या आनी उल्हासाच्या आरंभा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी आमकां कांयच नातल्यांतली अस्तित्वाक हाडटना दाखयल्ल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी देवाच्या सर कामांनी दिसून येवच्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी देवाच्या कामाच्या कुरोवा हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी जाचे थंय आमी सर बुडोवन आसाव हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी खंतीभरीत काळजाचे सवकासाये हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी निरास भोगच्या आत्म्याच्या एकच बरवश्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी बियामध्ये शांती समाधान दिवच्या काळजाच्या बुजवणे हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी भाग्यवंत आत्म्याक आत्मीक उल्हासान भरतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. दैवीक काकुळटी बरवसोच ना म्हूण आशा कांडल्यारी बरवसो उपजायतेल्या हांव तुजेर बरवसतां. मागणें ए जेजू कुसरतावन तुवें तुज्या काकुळटीच्यो दरी घसघशीत दवयल्यो हे काकुळटीच्या भंडारा तुज्यो काकुळटी आख्या मनशा कुळाक उदंड मापान दी जेजूच्या काळजातावन वळयल्ल्या रक्ता आनी उदका तुजेर हांव बरवसतां. आमेन. देवाची काकुळट जोडूंक मागणें. दयाळा देवा, तूं एकलोच बरो. तुजे काकुळटींतय हांव धांवून येता. हांव किरकोळ, हांवें मस्त चुकी केल्यात, पूण तूं काकुळटीचो देव, देखून तुज्या काकुळटीचेर पातयेल्लो आत्मो निराशी जाल्लो म्हणलें युगांत हांव आयकल्लें ना. भुमी आनी अंतरळ तें नेणा. हे काकुळटीच्या देवा, तुवें मात्र म्हाका नितीवंत करयेत आनी तुज्या काकुळटीवंत काळजाते हांव धांवून येतना तूं म्हाका केदींच तिरस्कार करिसो नाय. कित्याक केद्या व्हड पातक्याकी त्या काकुळटीवंत काळजान केदींच काकुळट इन्कार केल्ली ना. अंतरळ आनी भूमी सरल्यारी तुजेर पातयेवन आयिल्ल्या आत्म्याक व्हडा काकुळटीन वेंगचें तूं रावोनसो नाय. तितली अपरिमीत तुजी काकुळट, तिका गड ना, तिका शर्त ना. हे मोगाळा जेजू, पातकांत एकसुरो जाल्ल्या म्हज्या काळजाचो तूं इश्ट. तूं म्हजो सर्ग, तूं म्हजी शांती आनी तूं म्हजी बचावी. म्हज्या कश्टा आकांतांनी आनी दुबावांनी तूंच म्हजें शांत समाधान. म्हज्या जिणेची वाट उजवाडावचें कीर तूंच. एकसुऱ्या आत्म्याक तूंच सर्वस. जेजू, म्हज्या आत्म्याचें मौनपण तुका समजता. तूं आमची अस्कतकाय जाणा जाल्लो श्रेश्ठ याजक. तूं बरो आनी प्रवीण वैस. आमी कश्टान सांपडनाशें तूंच आमकां राखताय, बुजयताय आनी गूण करताय. जेजू, जावं तुका अर्गां आनी उगळाप ससनाच्या ससनाक. आमेन. देवा दयाळ काकुळटीच्या बोगस बापा मोगाच्या बापय म्हणून आडवर नाका भुरग्यांक तुज्या सोडनाका. ये जेजू, हांव काकुळट मागतां दितलोय म्हूण पातयेतां. सर म्हजी पातकां कांटाळटा आयच्यान ती सकळ सांगता. मोगाळ पुत्रा सोवे ओंकार वरी आशिर्वाद दीव आमकां. भाग्यवंत कुसचे कुरवे निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन.